पोलीस स्टेशनार आयिल्ले आमी ऑलरेडी हेच्या पयलीं अनावन्स केल्लें की आमी पुलीस कंप्लेंट फायल करतले ऑन द कन्सल्टंट आनी कॉन्ट्रॅक्टर ऑफ रावंड पॉयंट ब्रीज. आतां हें जें आज सिच्युएशन जाल्लें आहा रावंड पॉयंट ब्रीज क्लोजर जावपाक कारण म्हणल्यार प्युअर नेग्लिजन्स ऑफ द कॉन्ट्रॅक्टर एंड द कन्सल्टंट. आतां हो जो ब्रिजाचो वर्क ऑर्डर दिल्लो 23rd of December 2022 आनी 6 लेन म्हण आशिल्लो 6 लेन ब्रीज आशिल्लो आनी तेजें कंप्लिशन आसलें 22nd December 24. आज आमी 25 आहा 25 जून पावले आमी आतां मे सोंपता 2025 आनी अर्देंच काम तें करपा लायलें वन सायड म्हळ्यार 3 लेन्स समजला इनिशियली आनी सेकंड 3 लेन मागीर करपा आसतलो आनी हे 3 लेन सुद्दां तेजें फावंडेशन उबें जायना वयर सरना आनी तें फावंडेशन सावदर्न सायडांतल्यान फावंडेशन जेन्ना घालताले रेल्वे ट्रॅका सावदर्न सायडांतल्यान फावंडेशन जेन्ना घालताले तेन्ना तें एम्बँकमेंट आहा तें कटींग केलें. सो आतां कटींग केलें म्हणटकीर कितें जाता तें स्ट्रेंथनींग करपाक जाय आशिल्लें प्रॉपर सपोर्ट दिवन समजलें तें करूं ना आनी तेका लागून तें सगळें झोडून येयलें. तेजें आनी दुसरें हें देखून बाला सांगतालें कळ्ळां. सो हे प्युअर नेग्लिजन्स ऑन द पार्ट ऑफ द कॉन्ट्रॅक्टर आनी कन्सल्टंट समजलां. आमकां अशेंय दिसून येता की हें जें सगळें षडयंत्र आहा तें खंय तरी प्रायस एस्केलेट करीत रावपाक. कित्याक 2021 हाजो कॉस्ट जाल्लो टेंडर केल्लो फॉर 21 crores. मागीर परतून 2022 जेन्ना मडगांवचो आमदार BJPन गेलो त्या टायमार परतून टेंडर जालो आनी तो जालो 54 crores. जेन्ना फावंडेशन स्टोन घालता चीफ मिनिस्टर ते 6 म्हयने उपरांत चीफ मिनिस्टरान अनावन्स केलें की इट वॉज 74 crores. आनी आतां जेन्ना इतले डिले जाता नॅचरली ते एस्केलेशन क्लॉज लायतले आनीकूय वाडयतले. सो हे ब्रीज कंप्लीट जाता म्हणल्यार म्हाका सुद्दां 150 crores पावतले आनी हे सगळे जे इन बिटवीन हर्डल्स हाडटात मॅन मेड हर्डल हे फक्त एस्केलेशन करपाक आनी हेचो प्रायस वाडोवपाक हो आमचो स्ट्रीट स्कूलाक सुरवात जाली. आज सांगपा म्हळ्यार जेन्ना 1 लेन टू ब्रिजा वयल्यान डायवर्ट केला खंयच्याय पॉयंटार टायमार पळयात सामकें करिश्मा हॉटेल टील नावेली बोंद्रे एंटायर ब्रिजाचेर लायन लागता. स्कुला टायमार कितें जावपाक आसा तें चिंतात तुमी. सो हें सगळें करपाक कारण कोण पुलीस मॅन पावरूय बी थिंग डिप्लॉय केल्लो आसा. सो होय बी लॉस वीज ऑल लॉसीस सांगपाक जाय. सो ह्या हेजेर आमी कंप्लेन केल्ले आसा. वी हॅव कोटेड सर्टन सेक्शन. वी हॅव कोटेड सेक्शन 290 फॉर क्रिमिनल नेग्लिजन्स, मिसचिफ सेक्शन 324, क्रिमिनल ब्रीच ऑफ ट्रस्ट सेक्शन 316, क्रिमिनल कॉन्स्पिरसी सेक्शन 61. ह्या दोन्ही हाजेर ह्या सगळ्या सेक्शनाचेर आमी डिमांड केल्लो आसा मारगांव टावन पुलिसाक की FIR लॉन्च करचें आनी हाजेर इन्क्वायरी जावची. हें आमकां करपाक कित्याक पडटा कित्याक हें सपोज आमी हांकां हे भाशेन सोडलें जाल्यार अननेसरी हो डिले जातलो ब्रीज कन्स्ट्रक्शन आनी तो कॉस्ट एस्केलेट जायत रावतलो. सेकेंडली आनी एक तुमकां दाखोवपाक सोदता आनी एक टेंडर आशिल्लो कन्स्ट्रक्शन ऑफ पेडेस्ट्रियन फुटपाथ ऑन एक्झिस्टींग एप्रोच टू द रोड ओवर ब्रीज एट रावंड पॉयंट समजला. हो टेंडर जाल्लो 2021. RTI बी काडलें जाल्यार हाजें बील सुद्दां फारीक जाल्लें आहा. 1 फूट फुटपाथ दिसती पडटा तुमकां दोनी वाटेन रावंड फोंडा वाटेन म्हणनाका नाल्यार पावर हावजा वाटेन गोईंग टू द ब्रीज 1 फूट फुटपाथ दिसती पडटा. एकूय फुटपाथ ना समजा. पूण बिल्स जाल्यार हेजे आनी डिटेल्स दिना हांव तुमकां. पूण हे डिपार्टमेंटान क्लॅरिफाय करपाक जाय हे पयशे खंय गेले ते कित्याक क्लियर कट जें आहा हांगा बरयल्लें दीज आर एप्रोच रोड्स टू द ब्रीज जाल्यार हे पयशे खंय गेले कशें गेले आनी आमी RTI मागता म्हणटकीर फायलूच क्लोज केली. फायनल बील केलें आनी क्लोज केलें कॉन्ट्रॅक्टू क्लोज केलो. असले सुमार हें चलता समजला. मिसएप्रोप्रिएशन ऑफ फंड्स करप्शन वर्ड मेळना आमकां सांगपाक. एक्चुअली एक्चुअल स्पॅन आहा पळय तो फक्त 30 मिटर्स त्या रेल्वे ट्रॅकाचो स्पॅन ब्रिजा स्पॅन आनी एप्रोच रोड्स ऑन इदर सायड फ्रॉम ते दावर्ली सर्कल ते सकयल आहा पळय थंय साकून तुगेले रावंड फोंड सर्कला कडेन हे एप्रोच रोड समजला इतलेंच. सो आमी लास्ट टायम तुमकां कंपेर केल्ले जो बायपास आहलो फ्रॉम हांगा नावेली टील हांगा होलसेल फीश मार्केट हो 240 crores जाल्लो. कितले ब्रीज आहले ते 240 crores आनी हांगा इतलेशे स्पॅनान तुका 74 crores म्हणटा आजचे जेन्ना हें केलें आजचे दिसा कितले जालें तें खबर ना. चीफ मिनिस्टरान आपल्या तोंडांतल्यान सांगला इट इज 74 crores फावंडेशन घालता एक्झॅक्टली. सो हे 150-200 कोटींचेर पावपाक शकता. सो हो आमचो कन्सर्न आसा आनी आमकां खंय तरी दिसता की हे इलेक्शनाक फंड तयार करता 2027 इलेक्शन जी येतली ताजो फंड तयार करपाक सोदता अशें आमकां दिसता. म्हागेले एक कजन रावता रावंड फोंडा
तें बरें ना जालें ताका आमी मेळपाक गेले जाल्यार आमकां इतलो त्रास पडले फूल अशें दवरत्याक तशें अशें अशें करून रावन करून ताका व्हरता दोतोरका व्हरता कितलो टायम अर्द वर तर गेलें बेश्टें अशी आतां हाकेच्यान रावन वचपाक एटलीस्ट 10 मिनटां लागताली ट्रेनीन वचपाक आतां अशें जालें की आमकां इतले त्रास पडले रावन घेवपा पडलो आनी बरें ते हितून ताका कांय जावना सेफ जालें म्हणटर नाल्यार भरपूर त्रास जाता अशें बेगीन करपाचें म्हाका See, what I feel is there has been a lot of negligence on the part of planning because when we used to go on that bridge, there were trees on both the sides which was holding everything together. Now they have cut the trees. If any professional was hired, okay, they should have known that once you cut those trees and everything is weak, okay, automatically it would have, it eventually does collapse. Okay, why wasn't there anybody who saw to that when you, after you cut, some measures should have been made to keep that bridge intact. But I think there has been a failure on the planning. Okay, you cut the trees and you don't do anything, you just leave it like that. Obviously, it has happened. So, there should be some accountability for it. इतलें आमी बरोवन एक प्रोसिजरल काम आमी एज स्टेक होल्डर्स सिटिजन्स करतात मागीर शासन कितें करता फक्त गोळी खावोवपाचें आमकां कितलें म्हूण खावयतले वेळोन वेळ सगळ्यो फाटी आनी सगळीं आश्वासनां जांकां सत्य येयच ना कितले म्हूण पासियेंस काडपाचें वर्सां जालीं म्हयने जाले हे नवे वर्सा आतां हो 5वो म्हयनो सोंपत आयलो तरी पूण आश्वासन दीत आसा हे पळय आसा पिशा पिपळ दाखयता आमी आनी देवाचें नांव घेवन आनी हें तें सांगून फायदो ना वेन आर वी गोइंग टू स्पीक द ट्रूथ वेन आर वी गोइंग टू डू वॉट वी नीड टू डू वेन आर वी गोइंग टू हॅव द अकाउंटेबिलिटी ट्रान्सपरन्सी एंड रिस्पॉन्सिबिलिटी डायरेक्टर मंत्री कितें करता फक्त एसी तुमी गाडयो आनी घरां आनी कॅबिनां आनी सगळें फुकट मोफत सवलती दिवपाचें आमचें काम यू आर किलिंग द पीपल द स्टेक होल्डर्स एंड एनरिचींग these fly-by-night operators, so-called contractors that you have awarded with such great, larger than life, unreal possibilities you all talk. The Chief Minister, the MLA and all the ministers are only giving lies to Goa. सत्य कांयच जायना आनी आमी सत्यमेव जयतेचो शिक्को मारता ह्या सगळे फटीचेर. This is what is deplorable. हांव हाची खर निंदा करता. उदक ना, लायट ना, रस्तो बरोबर ना. आतां हांगा येवपाच्या वेळार 2 वेळा हांव फोंडान पडपाचें थंय एक येदोसो प्लास्टिकाचो तांबडो बावटो सुद्दां ना इतलें म्हूण सहन करप आमी गोंयकारांनी फक्त लूट मार चल्ल्या ही खंय तरी बंद करा हात जोडून मागता आनी गोंयकारांनो तुमकां तर 2 पयशाचें गिन्यान आसा तें वापरा जबाबदारी मागा सदांच हीच 4 तोळां उलोवपाक नाका आमी कोणाचेर कॉन्ट्रॅक्टर ना हें करपाक आमकां खंत दिसता आमकां भोगता कितें आमी गोंयकार आनी गोंया लागून कसले आमचे विडंबना आयल्या आनी हाडून थमयल्या हे निवडून हाडल्या नेत्यांनी तेच आमकां सांगपाचें आमी कर्तव्य करता. Subscribe Prudent social media channel and press bell icon for latest notifications.